People from Bhoma have flayed the government, alleging that it is favoring the elite and not working for the betterment of the poor and the marginalized. The villagers have criticized the government and public works department for alienating the original inhabitants from their village where they stayed for over 200 years by planning to have a 60-meter road through the village, destroying almost every house and structure in its path. A look back into the issue of Bhoma road widening shows how the people have been deceived by successive governments and heads of the state for several decades. The land for the road was originally acquired in 1992. There were 68 structures identified in the acquired land for the road. Later, the government proposed to have a 45-meter bypass road through the village in 2002. However, the layout of the current disputed alignment was decided and drawn in 2010, after which the people of Bhoma have been continuously pleading, agitating, demanding the cancellation of the alignment. After opposition, a new 45-meter wide bypass road was proposed and shown in the regional plan in 2010 that bypassed the village. Surprisingly, even after scrapping the alignment in 2010, the disputed alignment was reconsidered in 2016 and later scrapped. Only when the people thought that their problems were over, the villagers were shocked after the government recently published a gazette and an advertisement in the paper listing the names of people having houses in the town hall of Bhoma that will be removed in the road widening. अरे त्याच्या घराकडे आम्ही दीस आणि रात आणि एक दीस म्हणजे आम्ही कमीत ते सबंद जोते लग्नाक कशें पयलू जोते घरी जालें तशें तेजे दार आमी जरयलें मरे एकूय दीस येना आतां येता मागीर येता करून एकूय दीस येवना एक दीस आमकां तेणी पांची दवरले आतां विचार करूनच करपाचें तें वोटिंगाची. तुमचें मतदान जें आसा तें कोणाक वयतलें? आमचें मतदान आमकां कोणी त्रास केले तेका आमी करचे ना. आम्ही तिने भोमान आता तीन खबर आहे मुखार 1.5-2 वर्सांनी आम्ही रस्ते खातीर झगडटात आमच्या घरादारांचे सर्वे नंबर केले तेन्ना तिणी हे आतां इतलें खबर आसा की बाबा रस्तो गेलो गांवांत सारको नश्ट करतले आमची पुरी खबर आसतना सुद्दां ते आयज आमचे कितें आयकोन घेना कितें विचारपाक आमकां येना पण आमचे MLA जावं कोण मंत्री आहा ते कितें आसून कितें तेंकां हो सरकारान कितें आमचें सामकें कंप्लीट नश्ट जातलें आनी कितें जातलें मागीर आमी खंय वचपाचें नश्ट कंप्लीट जातलें आमी ठरलेलेंच आसा न्हू कित्याक रोडूच आमकां गांवांतल्यान गेल्लो आहा न्हू तो जर वाडयलो जावं व्हडलो रोड वाडयलो सुद्दां जाल्यार आमचो गांव नश्ट जाता कित्याक फाल्यां आमची भुरगीं बाळां मनशांक कितें कितें भोंवपाक सुद्दां मेळचें ना. बारीक लोकांची किंमत ना केन्ना फक्त तांकां बारीक लोकांची किंमत केन्ना जेन्ना वोटींग येता तेन्नाच किंमत केन्ना तेजे पयलीं तांकां गरज नासता. आनी हें करता आसतना तेंचो आमदार तेंच्या फाटल्यान रावलो म्हणून हें घडलें बरोबर तें नाल्यार हांगा कित्याक जायना ते परवरी जाता हांगा कित्याक जायना हांगाच पयशे ना तेजे कडेन खर्च करपाक. पूण हे नरभक्षक खंयच्या तरी कोल्ड लॉबीक लागून आमचें गोंय 2010 एका मंत्र्यान धणांक दवरलें पयलेच तेजो सेटलमेंट केलो. आयज ना म्हटलें जाल्यार जो प्लॅन तेणी 2010 काडलेलो तोच इम्प्लिमेंट हो सरकार आयज करता. आमकां पुरेपूर खबर आसा जर भोमकार हरले जाल्यार आख्ख्या गोंयांक फटको येजो बसतलो कित्याक ज्यो जेटी तेणी प्लॅन केला तो कोल जो आसा पळय तो आमकां सगळे भोमकारांक खावचो पडटलो पूण ते बेल्टाक जे आसा पळय सगळे तांकां सगळ्या मनशांक हो फटको बसपाचो आसा. आनी आयज आमची पंचायत आमच्या फाटल्यान कित्याक ना कित्याक तेज्या फाटल्यान कितें तरी गुपीत कारण आसा. आयज खंय तरी आमकां फोडपाची तयारी चालू आसा. खंय तरी जे एजिटेशन करतात तेंचेर नाका आसलेले हें घालून तांकां फोडपाची जी हें चालू केल्ली आसा. पूण आमचो एक विश्वास आसा आमचे राखणदार आसा आमच्या बरोबर आमची राखण करतली. पूण जो सत्यानाश करपाक उठलेले आसा तेंचो आयज तो परीक्षा घेता सगळें जें आसा. आनी आमी हेजे फुडें जर तर लास्ट मोमेंटाक पावले आमी ते देवाच्या फुड्यान नाल्ल फोडटले जे कोणें हें कर्म केलां तांकां तूं पळोवन घे म्हणून. आयचें जें राजकारण येयलां लोकसभेचें तें भोमच्या दृश्टीन खूब म्हत्वाचें आसा कित्याक आयज भोमकार पळयता आसतना हें जें राजकारण आसा तें खूब गांभीर्यान घेतलेलें आसा.